येवकार, माझे नाव शैलेश नायक, RJP शिरोडा। आज जे प्रेस घेता कारण म्हटल्यार आता मी फोंडा पळयता जे मडकय मतदारसंघ, पंचायत बांदोड्या आनी शाहपूर बस्ती जे कोर्टान इलिगल डेमोलिशन काढलेले आसा आनी आज तेणी चालू केल्ली आसा। सो ताका आमी वेलकम करता, कित्याक जेन्ना इलिगल बस्ती म्हणटा ह्यो इलिगल बस्ती गोंया खूब कडेन आसा आनी ह्यो बस्ती केल्या वोट बँक पॉलिटिक्स म्हणल्यार आता जे मिनिस्टर आसा जे चडशे ओल्ड मिनिस्टर, जसो मडकय मतदारसंघ ढवळीकर आसा किंवा पंचायत आपले जिखपा लागून हे खंय तरी वोट बँक केल्ले आसा आनी आयज तेंचेर आमकां खंय तरी दुख्ख दिसता। एक मनीसपणा ते चिंतपा जाय आसलें, आमकां दुख्ख दिसता, पूण ते वोट बँक पॉलिटिक्सा लागून आयज हे वयर गोंयभर बस्ती केल्ली आसा आनी आयज मायग्रेशन इतलें वाडल्यान गोंयकारांक त्रास जाता। सो इन डिटेल सांगपा लागून आमचे मदीं आसा स्वप्नील भंडारी, प्रेमानंद गावडे आनी आमचो विश्वेश नायक। हे बस्ती लागून लोकांक कशी त्रास जायी ते गांवांतल्या, सो कशी कशी कॅम्पेन केली, थंय वचून आमी लायव्ह कशें गेल्ले हे डिटेल तुमकां आमचे बाकीचे मेंबर सांगतले। सो हांव स्वप्नीला कडेन मागता फुडलें उलोवपा लागून। हांव स्वप्नील भंडारी, रेजिडेंट ऑफ मडकय, RJP। तशें तुमकां कंटिन्यू करता सांगपाचें म्हटल्यार जी फाटल्यान तुमी स्क्रिनीचेर पळयता जी इल्लिगल बस्ती तुमच्या फुड्यान दिश्टी पडटा आनी जशे इल्लिगल जे घरां बांदलेली आसात आनी इल्लिगल तांकां थंयसर उदकाचे जावं लायटीचे प्रोविजन फुकट करून दिल्ले आहा, हे सगळे वोट बँक पॉलिटिक्स, हे वोटींग खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक लागून जो मडकय मतदारसंघाचो जो आमदार आसा ढवळीकर हो हे सगळे प्रोटेक्ट करता। आनी हो जेन्ना विशय असेंब्लीन मांडलो, आमी सिग्नेचर कॅम्पेन त्यान पयलीं केली, आख्खे बांदोड्या जे बांदोडा पंचायत आसा हे बांदोडा पंचायतीन सिग्नेचर कॅम्पेन करून डोर टू डोर भोंवले ह्या बस्तीक लागून, जेका लागून हे आमी पंचायतीन इनवर्ट केली, कंप्लेन दिली की इल्लिगल बस्ती डेमोलिशन करची म्हणून। इतले सगळे करून जेन्ना कोर्टाची ऑर्डर जाली आनी तेचेर डेमोलिशन येयलें, सो तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता हो विशय आमी फाटल्या कितलेशेच वर्सां पयलीं आमी विशय धारे धरलेलो आनी जेन्ना विशय हो आमच्या MLAच्या थ्रू आरची विरेश बोरकाराच्या थ्रू जेन्ना आमी असेंब्लीन पावयलो त्या टायमार खंयसर तरी मागीर ढवळीकरान थंयसर त्या विशयाचेर जेन्ना आवाज जालो तेन्ना आपूण सामको खतखतपाक लागलो, धगधगपाक लागलो, कित्याक बाबा आमकां खबर ना, म्हणजे तेका कसलो तेका मोग आसलो ह्या भायल्या लोकांचो। सो हे पळोवपाक शकता कशी इल्लिगलिटीज तेंच्यांनी केल्ली, थंयसर आर्किओलॉजिकल सायट आसा, इतले सगळे आसतना इतले वर्सां फाटले वर्सां तो निवडून येतालो ह्या सगळ्या बस्तीच्या आदाराचेर हेंच्या प्रोटेक्शनाचेर। सो फुडें वयता आसतना हांव प्रेमानंद भाऊ मागता की कंटिन्यू करचें सेम। सो नमस्कार सगळ्यांक। आज आमी जे प्रेस घेतात जो आमी 2023 जो मुवमेंट केल्लो, म्हणजे आमी जो बांदोडेचो गांव आसा, आज जो विजय आसा हो सगळे बांदोडे गांवचो विजय आसा। कारण जेन्ना आमी प्रत्येक गांवांतल्या दारादारान भोंवले तेन्ना 99% लोकांनी थंय सायन मारून आमकां दिल्ल्यो, म्हणजे ही बस्ती आमकां थंय नाका म्हणून। आनी इतले आसून सुद्दां जो बांदोडेचो स्थानीक तसोच सुदीन ढवळीकर हो मडकय मतदारसंघाचो आमदार जसो आमचे विरेश बोरकाराक असेंब्लीन ब्लॉक करतालो, म्हणजे हे कितें सांगता, आज हे त्याच्या तोंडार अक्षरशः एक थापट पडलेले आसा हे कोर्ट ऑर्डरीचे। म्हणजे जेणे करून 2003 थंयचो जो ओनर आसा ते जमनीचो, ते प्रोटेक्टेड सायटीचो, तो कोर्टान गेल्लो 2003तल्यान आज 2025 जवळ 22 वर्सां ही ऑर्डर जावपाक टायम लागलेलो आसा। आनी हे टायम जाल्ले कारणान सुद्दां हो एक व्यवस्थित निर्णय बांदोडेकारांक मेळ्ळेलो आसा आनी हो बांदोडे गांवचो एक विजय जाल्लो आसा। हांव सांगूंक सोदतां हे ढवळीकरान तांकां उदकाची कनेक्शनां अशी 2-3 कडेन अक्षरशः मिटर नासतना दिल्ली, लायटीचे कनेक्शनां दिल्ली, म्हणजे हांकां फक्त वोट बँक करून आपले पोट भरपाचे गजाली हेंच्यांनी हांगा चलयल्ल्यो, जेणे करून हे जे आमचे म्हणजे बेकार लोकांक खंय तरी तेंच्यांनी आतां वशाट उडयल्ले आसा। तांकां जर स्थानीक लोकां म्हणजे तांकां जर व्यवस्थित तांकां प्रमोट केल्ले जाल्यार अशी तेंची दुर्दशा जावपा नाशिल्ली, आमकां अशी लोकांची दुर्दशा जाल्ली नाका। पूण हे राजकारणी आसात ते आपले स्वार्थाक लागून तांकां वोट बँक दिता, तांकां आधार कार्ड दिता
इवन तांकां कोटा मटेरियल जे लागता म्हणजे जेवणा खाणाचे ते सुद्धा दितात आणि आपले वोट बँकाचे इतलेच तांकां पडलेले आसा आणि हे अक्षरशः सुदीन ढवळीकर जो आसा मडकयचो आमदार जसो गोंय राज्याचो जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर ताका हे प्रत्युत्तर कोर्टांतल्यान मेळिल्लें आसा जेणे करून तेणी विरेश जो बोरकार आसा आमचो आरजीपीचो एमएलए तेणी ताका असेंब्लीन हो प्रश्न काडटा आसतना ब्लॉक केल्लो म्हणजे ढवळीकरान ताका ब्लॉक केलो हे ताका उत्तर आसा आणि आमी मागतात गोंयभरात ज्यो आतां ह्यो इलिगलिटीज जाता आणि हे इलिगलिटीज जावन फुडें क्रायम्स हे ते जाता हे एकाच लागून हे सगळे सीएमान सुद्दां प्रूव केल्ले आसा आणि हे खंय तरी स्टॉप करपाक लागून कोर्ट ऑर्डर जावचे पेक्षा पंचायत जावं लोकल ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी हेजेर दखल घेवपाक जाय आणि ह्यो असल्यो इलिगलिटीज जावपाक जायना. देव बरें करूं. फुडें गेल्यार हांव विशेश शोभा कडेन वयता. येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयज जशें तुमी पळयलें की स्वप्नील आनी भाऊ प्रेमानंद भाऊन बरे तरेन एक्सप्लेन केल्लें आसा. ही जी बस्ती आसा ती शापूर गांवांत आसा आणि जेन्ना आमी कॅम्पेन स्टार्ट केलो की ही बस्ती शापूर गांव आनी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सींत पडटा म्हणून तेन्ना खुबशे लोकांक तें खबर नाशिल्लें. थंयचे थळावे लोक आमचे कडेन येयले आनी सांगपाक लागले की ते बस्तीन जे थोडे रावता ते खूब मस्ती करता म्हणून. थंय एक तेंच्यांनी एक गुदाम घातलेलो आणि थंय थोडे मायग्रंट यूपीवाले मायग्रंट रावता ते गुदामांत आणि ते गुदामान ते इतके मस्ती करी की चलये दिसली की तांकां पळोवन फकाणां करप तांकां पळोवन तेंच्या फुड्यांच्यान युरीन करप अशे तरेन हें चालू आशिल्लें. तेन्ना एक चली थंयचें नांव लक्षांत ना सद्या पूण ते चली आमकां तेन्ना फर्स्ट टायम घेवन गेले म्हणल्यार तेजी मनस्थिती चिंता तुमी तेजेर प्रेशर आसतलो तो चिंता कित्याक तेन्ना आनी कोण नाशिल्ले बरोबर. 2019 हो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो आमी ते बस्तीन गेले भितर आमी आनी रेव्होल्युशनरी तेन्ना यंग आशिल्ले सगळे भुरगे थोडे जाण गेले तेन्ना ते दाखयले खंय खंय कितें कितें चल्लां तें आणि इतकी भयानक बस्ती ही मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा हे आमी सुद्दां पळोवन ते अचंबीत जाले. जेन्ना भितर भितर वयता तेन्ना आमकां कळ्ळें की कितकी भयानक आनी कशे तरेन लोक रावतात ते जे गोदाम घातला थंय कोण कोण रावता हे सगळें आमी पळयलें. तेन्नाच्यान जे खतखत्ताले ते आमी घेवन रावले मुवमेंट केलो प्रत्येक बस्तींचेर आवाज केलो. मागीर जेन्ना आमचो आमदार निवडून येयलो तेन्ना आमी वेगवेगळे डिपार्टमेंटान गेले. आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान गेले मागीर फाटल्यान 60 DR आशिल्ले तेजे 60 DR मिलिटरी कॅम्प आसा थंय एक्झॅक्टली सारको फाटल्यान फुडल्यान ती साफा मशीद ती मशीद एक आर्किओलॉजिकल सायट म्हणून आयज हे केल्ली आसा नॉमिनेट केल्ली आसा. ते डिपार्टमेंटान गेले सांगलें पूण कोण आयकपाक तयार ना. गांवांत वचून पावस पडटालो भरपूर. बांदोडे गांव वन ऑफ द व्हडलो गांव तो जो मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो ते गांवांत स्वताक खबर नाशिल्लें की शापूर हो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता जावं तेंचे पंचायतीन येता म्हणून अशें खुबशे लोकांक खबर नाशिल्लें. म्हणल्यार हे आमकां कशे तरेन पिशावन काडटा ते पळय हे आमदार हे मिनिस्टर आमकां कशे तरेन पिशावन काडटा ते तुमी मुद्दम हे लक्षांत घेवचें. कित्याक तेंचो कॅम्पेन ओवरऑल आसता तो तुमी पळोवंक जाता तो कित्याचेर आसता तो. आनी शापूर जी बस्ती आसा ती एक्झॅक्टली जी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा ती आसा आणि थंय तो जेन्ना आमी भोंवले गांवांत भोंवले ऑलमोस्ट 99% लोकांनी ते गांवच्या लोकांनी जे पावसान भोंवताले ते पळोवन तेंच्यांनी सगळ्यांनी थंयचे सिग्नेचर केल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो सिग्नेचर आमी असेंब्लीन टेबल केल्यो. विरेश जेन्ना उलोवपाक उठलो तेन्ना जो तेंचो प्रोटेक्टर आशिल्लो जो वोट बँक लागून ताका तेंचे कांय पडलें ना. जेन्ना ती बस्ती मोडटा तेन्ना तेंची भुरग्यांची आनी बाकीच्यांची पळोवन आमकांय काकूट येता. पूण आयज गोंयांत जे घडटा ताका लागून हे खंय तरी एक स्ट्रॉंग डिसिजन घेवचें पडटा. ताकाच लागून जशें भाऊन सांगलें 2003च्यान जो मनीस आयज एक कॉमन मनीस तो कोर्टान गेल्लो आनी ताका इतकी 22 वर्सां सुमार ती फायट करची पडली. आयज जेन्ना मोडटा तेन्ना हे मिनिस्टर तांकां कशे तरेन सांबाळटा कशे तरेन प्रोटेक्ट करता कशे तरेन तांकां सगळें दिता आनी जेन्ना तेंचेर असो हें येता तेन्ना ते तांकां कांय पडलेलें आसना. म्हणल्यार तांकां क्लियरली ते वोट बँका लागून यूज करता. थंयचे पंचायतीन जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना थोडे पंच मेंबर आशिल्ले तेवूय बी म्हणटाले की आमकां ही नाका म्हणून. पूण जो मनीस थंय इतकी वर्सां 1999च्यान तो लीड करता थंयच्यान 1998च्यान तो थंयच्यान निवडून येता लोकांक लाचार करून निवडून येता हेंचे कुस्तार निवडून येता. जवळ जवळ 1,500 वोट बँक आसा तेंचे कुस्तार तो निवडून येता. पूण ते पंच मेंबर जेंका ते नाका आशिल्ले ते ठरावे पंच मेंबरांक सुद्दां नाका आशिल्ले तेंचेर सुद्दां प्रेशर हाडटा. आनी जेन्ना
विरेश जेन्ना उलोवपाक उठलो तेन्ना होच मनीस तूं कित्याक कितें उलोवनाका म्हणटा सिनियर मिनिस्टर तो सिनियर मिनिस्टर प्रत्येक कडेन हांगा तो उडयो मारीत आसता. फाटल्या फावटी जी न्यू पार्टी येयली ममता बॅनर्जीची तिच्या पार्टीन ताणें उडी मारलेली आनी जेन्ना विरेश हो यंगेस्ट MLA जो रेव्होल्युशनरी गोवन्सा विदाउट पयशा शिवाय लाचारी मुक्त जे आमी स्वप्न पळयलां तें एक लाचारी मुक्त स्वप्न तेणें आमकां आयज खरें करून दाखयल्लें आसा. ते मनशाक ते आमदाराक तो बस म्हणून सांगता तूं कांय खबर ना म्हणून सांगता. हे मनशाचेर आयज जशें भाऊन म्हणलें तशें तोंडार थापट मारल्या सारकें. तशेंच हांव सगळे पंच मेंबरा कडेन मागता तशेंच पंचायती कडेन मागता की हांगा प्रत्येक कडेन प्रत्येक गांवांत बस्ती चालू आसा. प्रत्येक कडेन जे थरावे लोक आसा ते कोर्टान फायट करता. 20-22 वर्सां कोर्टान फायट करप हे कॉमन मनशाक लागून पॉसिबल ना. तुमी हेजेर एक्शन घेवची. आयज जे घडटा गोंयांत जे क्रिमिनल एक्टिविटी घडटा त्यो पळयत जाल्यार कळटा की खंयच्यान जे इवन सीएमान स्टेटमेंट केल्लो आसा तेजेर खंयच्यान घडटा कोण करता हे सगळ्यांक खबर आसा. आनी तशें कानोळे आराडे हांगा ह्यो बस्ती जाल्ल्यो आसा तेजेर कितकेशे लोक थंयचे जे त्रास भोगता आयज ते गांव सोडून गेल्ले आसा आनी थंय तेका लागून आयज रिक्वेस्ट करता लोकांक आनी कोर्टान वचून ते फायट करता कितल्योश्यो केसी. तश्योच जी लालाची बस्ती आसा तेजेर डेमोलिशन येयल्लें आसा बेगीनचे बेगीन स्पॉट धाडचो आनी ती डेमोलिश करची. पूण तुमी एटलीस्ट जेन्ना कोर्टान ऑर्डर दिता हायकोर्टाक रिस्पेक्ट दिवचो आनी तांकां तेंचे गांवांत व्हरून सोडचे जेणे करून हांगा लोक आसले सुखान जगतले आनी सुखान रावतले. देव बरें करूं.